नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. गोंयकारांक आनी गोंयांत रावपी हेर लोकांक जेवणाच्या ताटांत सदांच नुस्त्याची गोडी. नुस्त्याची आवड इतकी खास आसा की नुस्त्या शिवाय जगणेच कठीण अशें बरेचशे लोक सांगतात. जून म्हयन्याच्या 1 तारखे सावन नुस्तेकारांक दर्यांत नुस्तें मारपाक बंदी आसा. तब्बल 2 म्हयने हो बंदीकाळ सरकारा तर्फे घोशीत आसल्या कारणान सगळे फिशरमॅन आपापले कामगारांक सुटी दितात आनी आपल्या सामानाची बांदावळ करून गुदावांनी दवरतात. चडशे परप्रांतीय कामगारांक घेवनूच हो वेवसाय गोंयचे नुस्तेकार चलयतात. आमच्या मुखार अशीच नुस्तेमारीचे महाकाय जाळाची आपल्या सुरक्षीत जागेर व्हरपाची येरादारी करपी ट्रान्सपोर्टेशन नदरेक येता. पणजे मांडवी पुलार ही गाडी आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. येणारे 2 म्हयने आपल्या नाजूक आनी रुचीक जिबेची काळजी घेवया. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.